तांचे बरोबर मेळटा. चार वर्सांक आमी कितें केलां, हें सामान्य जनते पर्यंत पावोवपा साठी अशे तरेचे कार्यक्रम देशभरांत आयोजीत केल्ले आसात. ह्या कार्यक्रमाची सुरवात ही 26 तारखेच्यान जाली आनी 11 तारखे पर्यंत ह्या तरेतरेचे कार्यक्रम जातले, संपूर्ण हेतूंतल्यान जातले. त्यामुळे महिलां खातीर प्रत्येक बुथांतल्या 50 घरां वचपाचो कार्यक्रम ताणें ही म्हायती 50 ताणें सगळो कदाचीत आमचे अशे तरेचे बूथ आसात तातूंतल्यान संपूर्ण बुथांक सुद्दां महिलां आमचे वचून आमचो जो 4 वर्सांचो अचिव्हमेंट आसा हो अचिव्हमेंट जनते समोर दवरपाचो हो कार्यक्रम आसा. आनी अशा वेगवेगळ्या कार्यक्रमांसून जनजागृती करप ह्या कार्यक्रमाचो हेतू आसा. आमकां एक बरो ऑपॉर्च्युनिटी आमच्या सगळ्या युथांक नरेंद्र मोदी आमचे जे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर अशे आसा तेंच्यांनी आमकां एक आमी यूथ म्हणून ते आमकां ऑलवेज ते सगळे सदांच म्हणटा की वी आर द फ्युचर. आनी तेंच्यांनी आमकां अनेक स्किम्स युवा खातीर दवरिल्ली आसा. सो विविध आमचे जे कॉन्स्टिट्युएंसी खूब कॉन्स्टिट्युएंसी जे आसा ते कवर करून आमी एक 5 रॅली जे आजच्यान जे चालू आसा ते दवरिल्ली आसा. ह्या रॅलीक बीजेपी कार्यकर्ते हॅल्मेट नासतना रॅलीन स्कूटर घेऊन वाटेकार झाले म्हणून शिवसेनेन बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांचेर खर टीका केल्या. सरकारची 4 वर्सां पुराय झाली म्हणून मडगाव आणि पणजे हांगा रॅली काढिल्ली, बायक रॅली जी काढिल्ली, त्या बायक रॅलीचो आम्ही निषेध करता. इतल्या खातीर कारण ताणी ती बायक रॅली करता असताना कोणेच हॅल्मेट घालून नाशिल्ले, ताणी जे उल्लंघन केला कायद्याचे ताज्या खातीर तांचेर कडक कारवाई जाऊंक जाय. हेच अशें करूंक लागले जाल्यार लोकांचे कितें, हांकां कोण नेता आसा कोण सरकारी पक्षाचे नेता आसा तांकां कायदे वेगळे आनी लोकांक कायदे वेगळे अशें जावंक शकना. कायदो हो सगळ्याक समान. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी आनी तुकाराम मराठी.